देऊळवाडा मांद्रे वाठारांत संदीप शेट मांद्रेकार हो कलाकार फाटली कितलीशीच वर्सां जाली तुळशी वृंदावनां तयार करता. इतलेंच न्हय जाल्यार पुतळे आनी चित्रशाळेंत गणपतीच्यो मुर्त्यो लेगीत तो तयार करता. तरणाट्यांनी सरकारी नोकरे फाटल्यान धांवचे परस ह्या क्षेत्रांत काम केलें जाल्यार तरणाटे बरो वेवसाय करपाक शकतात अशें संदीप सांगता. जाली म्हाका दिसता जवळ जवळ 1990 1919 खूब वर्सां पळय पिढ्यानसून पिढ्यान करतात. 12 म्हयने चालूच आसता, चालू आसता. पण चड मातशे चड बिजी आसता, मागणी आसता दिवाळेक तुळशीच्या लग्ना खातीर. 100 करतात, पण ऑर्डर आसात तशी. ऑर्डरी आसा, ऑर्डर आसात तशी. माझ्या कडेन जवळ जवळ म्हाका दिसता 350 पॅटर्न आहात, different different type. 350 different different pattern आहात जाय तसले. ओके. आणि तुम्ही कामगार खंयच्यान, लोकल काय मगेर? आमचे हांगातले, महाराष्ट्रातले. महाराष्ट्रातले. ल्हान ल्हान ती 1 फुटाची बारीक येदी येदी अशी. ओके. आणि मागीर व्हडल्यान व्हडली आहा ती 2 मिटराची, ती देवळांक बी बसयतात व्हडली. आमी आमी बसोवनूय दिता, रंगोवनूय दिता, फुल प्लस हांगा जाय जाल्यार हांगाय पेंटी. आतां दिसता ते सगळे ऑर्डरचे आहात, रेडी आहा, फक्त गाडयेन घातले व्हेले काय जालें. कामां चालू आसतात, दीपस्तंभ, ओके, डिझायन वर्क, आरकाडे, प्रवेश दावार, प्लस तुळशी फाटी तुमी आयिल्लेत तोंडाय केल्ली, चालूच आसता काम. 12 म्हयने काम चालूच आसता. आवड आसा न्हू पयलीं वचून, आनी कितें ती शिकोवपाची गरज ना, कोणा कडेन शिकपाक वयपाची गरज ना, पयलीं पासून घरान आसून आहा न्हू तें, तें दवरलां. काय ना, मन लावन आनी आवड जाय, आवड जाय. येतात म्हाजे कडेन शिकपाक येतात कॉलेजींतले, सकाळच्या कॉलेजीन सांजचे येतात ते. तांकां पेंटींग वर्क दाखयतात आनी कितें कलरींग कशें करपाचें तें दाखयतात. कित्याक जाय तशें करियर बरें करूंक शकता. नोकरे पेक्षा आपलो स्वताचो बिजनस आहा जाल्यार भिवपाची गरज ना न्ही. मोल्डींग मोल्ड आसतात फायबरचे, शिमिटाचे मोल्ड, आनी मागीर तेका तेल मारून नट बोल्टाचेर टायट करून ते बरें शिमीट मारून जाय जाल्यार हेका काबळो यूज करपाचो आनी शिमीट घालून काडपाचें. एक दीस काडली काय दुसरे दीस ती थंय दवरप सुकोवपाक, तिसरे दीस मागीर ओपन केली काय फिनिशींग केली काय जाय ती पेंटींग तुका जाय ती करूं येता.